सीएम, आयज 20 पॉयंट प्रोग्रामाचें नोटिफिकेशन. म्हजें घर ही स्कीम हांवें जे लॉन्च केल्या पयलीं, तातूंतले प्रत्येक नोटिफिकेशन येवपाक लागलें. तुवें पळयलां आसतलें, कोमुनादींतलें आयलें, 20 पॉयंटांतलें आयलें, गव्हर्मेंट लँडांतलें आयलें. हे सगळे कायद्यान वेवस्थीत जाल्या उपरांत ताजे फॉर्म्स हे एवेलेबल करतले. आनी म्हजी घर योजना ही देशाच्या मानादीक होम मिनिस्टर हांच्या हस्ते लॉन्च करतले आनी लॉन्च केल्या उपरांत प्रत्येक ग्रामपंचायत लेवलाचेर लोकांक तेजो बेनिफीट, हांवें जशें म्हटलां तशें 50% लोकांक तेजो बेनिफीट जातलो. It can be त्या रिहेबिलिटेशनच्या अंडर जे फ्लॅट्स दिल्ले तेन्ना 30 वर्सां पयलीं, ते सुद्दां तेंच्या नांवार करून दितले. ते प्रत्येकाचे नोटिफिकेशन येयला, येवपाचें आहा. ते सगळे करून फॉर्म आनी हें ते सगळें फायनलायज. पूण ते 100 मिटर स्क्वेअर एरियानूच न्हू सीएम? 100 मिटर स्क्वेअर एरिया कितें म्हणटा पळय, तितूनच न्हू ते स्पेसिफाय? 20.6 तेच्या खातीर. ताका लागून विचारला न्हू सीएम. सपोर्ट केला.